आयज आमी बाईक चड आनी चड देव बरें कितें करूं म्हणटा हांव. गेल्यो फावटी आमकां तेणें हयत वेलंकनी हाडलेले आनी हे फावटी हाडल्या. त्या पासत हांव ताका चड बरें देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी आमच्या वांगडा उणेच ते 100 लोक आयज आमच्या वांगडा आसा आनी सगलो देसपेस करून हाडला. त्या पासून हांव ताका सायबिणी कडेन मागता तेजेर भरपूर आशिर्वाद घालचो आनी हे फुडें कितें चित्ता आनी मागता ते ताका सायबिणीन फावो करचो. देव बरें. आयज आमच्या आमदारान आमकां सगळ्यांक हांगा मायनॉरिटीक फर्स्ट टायम म्हाका दिसता खंयच्या आमदारान मायनॉरिटीक ही व्हरोंक ना, पूण फर्स्ट टायम म्हाका दिसता तेणें सगळ्यांक हाडला. ताका भरपूर आमी सायबिणी कडेन आशिर्वाद मागता. तशेंच आमच्या सगळ्यांक सगळो खर्च ताणें केला. आमकां सगळ्यांक जे कितें वाटे घेवंक रावपाचें जे आहा वचपाचें सगळें ताणें पयलां. फकत ताका भरपूर आशिर्वाद तो सदांच चित्ता लोकांचें बरें बरें करपाक. तशेंच ताणें करचें आनी फुडें आमकां सगळ्यांक अशें तें करचें. कोणाची कामां जाय न्हय सगळीं कामां करता तो. फकत तेचेशी आमी अप्रोच सारकें जावंक जाय. सो आमी सगळ्या सायबिणीशीन मागता की ताणें सगळ्यांचे जे कितें म्हणणें आहा तें मानून घेवन सगळ्यांचें सारकें करचें म्हणून. सो आमी ताका भरपूर आशिर्वाद मागता. तशेंच ताका हे फुडें इलेक्शनाक जो कितें उबो रावंक सोदता जावं कितें करूंक सोदता लोकां खातीर तेणें बरे भशेन करचें म्हणून आमी सांगता. आयज आमी हांगासर वेलंकनी ह्या गांवांत पयसल्या गांवांत गोंयांतल्यान येयल्ले आसा आनी आमचो ऑनरेबल MLA श्री जी तारोलकर जो जायतो हुस्को दाखयता बरी आमची कम्युनिटी सगळी. आनी आयज सुमार 100 वयर आमकां तेणें फ्रॉम गोवा टू वेलंकनी फ्री हाडल्या. वाटेक जेवण खाण रुमाचो खर्च सगळो आमकां दिला. आनी आतांच आमी निसान वांटो घेवन ताचे पासत आमी मागला आनी आमी सगळ्या पासत मागला. आनी अशेंच मागता ह्या फुडें ताका बरें यश मेळों आनी ताचो फुडार बरो जावं म्हणून देव बरें करूं. हांव पॉल केरीचो हांव आमच्या जीत बाईक धन्यवाद करता. कित्याक फर्स्ट टायम आमच्या क्रिस्तांव लोकांक ताणें इतले मॅजॉरिटीन आसून मायनॉरिटीन एक 100 वयर आमचे कार्यकर्ते क्रिस्तांव लोकांक आयज सेकंड टायम तो मद्रास आमच्या सायबीण माईच्या पांया लागीं घेवन येयला. आयसान पयशे जाल्यार आमच्या मांद्रे मतदारांक कितलेच आमदार जावन गेले, पूण जे ह्या आमदारान जीत बाईन आमकां लागून केलां ते खंयच्याच आमदारान आमकां खंयच्याच फावटी तेणें केन्नाच कांय करूंक ना. आनी फुडल्या म्हयन्यान आमच्या क्रिस्तांव बायलांकूय तो आमच्या सायबीण माईच्या पांया लागीं हाडटलो. देखून तेजे फॅमिलीचेर आनी ताचेर हांव तेजे कार्याचेर हांव देवाक आनी सायबीण माई वेलंकणी ताका मागता ताका सावध आनी बरी भलायकी दिल्या पुरो म्हणून. आनी तसोच आमच्या वांगडा न्हय पूण दुसऱ्या धर्मा वांगडा सगळ्यांक हातीक हात घालून तो आमच्या वांगडा रावतलो आनी सदांच आमच्या वेलंकणी सायबीण माईच्या पांया लागीं आमकां हाडटलो म्हणून ताका हांव काळजांतल्यान देव बरें करूंक मागता आनी वेलंकणी सायबीण माईचो हांव आशिर्वाद मागता. देव बरें करूं. आयज आमी वेलंकणी सायबीण माईच्या पांया कडेन येयलेले आहात. वार्षिक पद्दतीन आयज तशेंच आमचे सगळे म्हाजे वेल विशर्स म्हाजे कार्यकर्ते म्हाजे बरे मागते आयज म्हाज्या वांगडा येयले मोर दॅन 100 आमचे मांद्रेच्यान हांगासर पांया पडपाक येयले स्पेशली ब्लेसिंग्स घेवपाक वेलंकणी माईचे. कित्याक वर्साच्या वर्सा आमी हांव एक्चुली हांगासर म्हाका दिसता 7-8 वर्सां जालीं कंटिन्युअसली येता वर्साच्या वर्सा. आनी गेल्या वर्साच्यान आमी म्हाका दिसता सगळे जाण अशेंच येतात आनी हे फावट नंबरूय वाडला. आनी हे म्हणजे नेक्स्ट म्हणजे 30 तारखेक हे म्हयन्याच्या परत 100 जाणां आमची महिला कार्यकर्ती येवपाची आतां हांगासर दर्शन घेवपाक. तो सायबीण माई कडेन मागता अशेंच सगळ्यांचे ब्लेसिंग्स दवरचे. आमच्या मांद्रे मतदारसंघाचेर सगळे बरे भशेन जे डेव्हलपमेंट चल्लां बरे भशेन सूख आनी समृद्धी सगळ्यांक मेळची. सगळे शांततान आपलें काम करचें सगळे हॅप्पिली आपले संवसार किंवा आपले कितें बिझनस आहा तो चलोवचो इतलेंच सायबीण माई कडेन मागता. आनी अशेंच आमकां आनी स्ट्रेंथ दिवची जेणे करून जनतेची सेवा करूंक मेळटा. धन्यवाद. तुम्ही पळयतात GNH. पळय गो शी पाड पडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तूं चड चिंतू नाका राव. हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेला आणि बरेच प्रोडक्ट्स अशें जशी आवयची माया जायना कमी पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. पंचामृता